पेडणे पारसीच्या खाजनगुंड वाठाराचे सोबितीकरण आनी दुरुस्ती काम नेटान चालू आसा. खचिल्ल्या बांदाची दुरुस्ती केल्या देखून ताका आतां एक नवें रूप मेळटलें. पूण एक बरें पर्यटन थळ म्हूण नामना मेळयतनाच सोबितीकरण काम चालू आशिल्ल्या बांदाच्या आवाटांत सोऱ्याच्यो बाटल्यो आसात. रातच्या वेळार पियोन बियरीच्यो बाटल्यो बांदाच्या वाठारांत दवरिल्ल्यो दिश्टी पडटात. देखून सोबितीकरण केल्ल्या ह्या वाठारांत आमदारान तशेंच थळाव्या पंचायतीन लक्ष घालचें अशी मागणी थळाव्यांनी केल्या.